आज तुम्ही मेळपाक गेले रुद्रेश्वर टेम्पला खातीर कितें जालें मिटींग एंड डिस्कशन? आज जी मिटींग जी आशिल्ली देवस्थान कमिटी जी आसा देव रुद्रेश्वर देवस्थान हरवळे ताची कमिटी आनी रथोत्सव कमिटी म्हणून जी आसा देवळाचो विशय जो कनेक्टेड टू JSW मायन जी देवळाच्या कुशीक सुरू जाल्या ताका लागून चीफ मिनिस्टराक मेळपा आयिल्ले इज ऑल्सो मायनींग मिनिस्टर. तर इशू जाल्ले आनी कांय इशू आशिल्ले जे देवस्थान कमिटी थंयचे जे डिवोटीज आसा आनी हांव एज अ लिगल एडवायजर तांकां रिप्रेझेंट करता आनी एज वेल एज थंयचो डिवोटी ह्या अनुशंगान आमी तांकां मेळ्ळे आनी तांकां हे विशय आमी एक वर्सभर जाले हो ह्या विशयाचेर खंय ना खंय तरी डिले जाताली. पूण आज चीफ मिनिस्टरान एश्योरन्स दिला, आज आमकां ताणें एक प्लॅनूय दिला शोईंग where and what will be the restricted mining activities that will be allowed within the precincts of the temple. Practically on site ते demarcation जातले आनी कशे तरेन हरवळे जो वॉटरफॉल आसा ताका डिस्टर्ब न करता, देवळाक डिस्टर्ब न करता जी मायनींग लीज ऑलरेडी एलोकेट जाल्या JSW जाल्या ती कशे तरेन विदाउट अफेक्टींग एनी ऑफ द सँक्टिटी ऑफ द टेम्पल कशे तरेन मायनींग कंटिन्यू करप आनी देवळाचे जे आसा विशय तो कसो सॉल्व करप हाजेर ताणें आमकां अश्योरन्स दिला. देवस्थान कमिटीचे अध्यक्ष हांगा आसा हय आनी हे सगळे जे विशय आसा जे भारतीय जनता पार्टीचे करंट अध्यक्ष आसा दामू नायक तांणी आज आमकां अपॉयंटमेंट घेतला. ताचे पयलीं ते आमचे बरोबर बसल्या. राजकीय पक्ष वेगवेगळे आसतना सगळे जाण एकत्रीत येवन हो विशय घेतिल्लो, कारण हो फक्त भंडारी समाजाचो आराध्य दैवताचोच न्ही तर एक सनातन धर्माचो आनी जे हिंदू जे भजक आसा देव रुद्रेश्वराचे किंवा ते जे स्थान आसा ताका ते स्थान हिंदू भितर म्हत्वाचें आसा, कारण थंय जे कार्य जाता मरणोपरांत कार्य जाता ते थंय जाता. मोक्षधाम जाका आमी म्हणटा, गोंयचो एकूच जो असो जागो आसा त्या जाग्यार ते जाता. ते सगळे कशे तरेन सांबाळप, गोंयचे दायज कशें सांबाळप आनी मायनिंगूय while not disturbing mining but while mining activities not disturbing the temple or any of these activities हाजेर तोडगो काडपाचो प्रयत्न जाला. स्टेप्स घेतिल्ले आसात आनी आज आमकां एक लेटरूय दिला, तातूंत भितर प्लॅनूय दिला आनी कशे तरेन 100 मिटरा भायर जे आसा गोश्टी जातल्यो त्यो जातल्यो ते तांणी अश्योरन्स दिला. ऑन सायट देवळाची कमिटी किंवा जे स्टेक होल्डर्स आसा तांकां घेवन एक ऑन सायट इन्स्पेक्शन जातलें. त्या इन्स्पेक्शनान जे डिमार्केशन ते करपाक जाय, वॉटरफॉल कसो सांबाळपाक जाय, नदी कशी सांबाळपाक जाय, हे सगळे विशय घेवन ऑन सायट डिमार्केशनूय जातले. ताचे खातीर आज देवस्थान कमिटी तर्फे रथोत्सव कमिटी तर्फे हांव दामू नायक आनी जे चीफ मिनिस्टर आसा गोंयचे तांचे आज हांव आभारी मानता, कारण हो विशय राजकीय नाशिल्लो पण खंय ना खंय तरी देवळाक त्रास जातलो हो विशय करून आमी फुडें घेतिल्लो आनी आज ताका खंय ना खंय तरी सोल्युशन आज मेळ्ळां अशें दिसता. थंयसर पांडवा केव्स आसा ताका कितें दुकानां? पांडवा केव 300 मिटर सुमार डिस्टन्साचेर आसा. पांडव केव जे आसा ते विशय जो आर्किओलॉजिकली सेन्सिटीव जो विशय आसा किंवा बाकीचे जे आसा तो सरकारान कशे तरेन ताका प्रोटेक्शन जाता तें पळोवचें, तो विशय आमी मांडिल्लोच. आमी लेटरूय दिल्ले आनी ताजेरूय सरकार ज्या तरेन प्रयत्न करतलो. सो आतां जे तरेन हे डिमार्केशन जातलें ते डिमार्केशन करत जाल्यार पांडव केव्स टू द बफर झोन वील बी अबाउट 300 मिटर्स. सो इट वील बी इन द सेफ्टी नेट एज फार एज मायनींग इज कन्सर्न विदाउट अफेक्टींग इट. कांय थंय आतां सद्या गोश्टी जाल्ल्या त्योय अध्यक्ष किंवा तांचे बाकीचे जे ऑफिस बेरर आसा तांणी दाखोवन दिल्ल्यो, ताजेरूय तांणी सांगलें इमिजिएटली सोल्युशन काडटलें म्हणून. सो वी आर रायट नाव सॅटिस्फायड विथ वॉट एवर दॅट एश्योरन्स हॅज बीन गिवन एंड वी वील वॉन्ट टू सी इट प्रॅक्टिकली हॅपनिंग ऑन द सायट. अंटील इट हॅपन्स प्रॅक्टिकली ऑन द सायट आय वील स्टील कीप यू अपडेटेड. जेन्ना जातलें तेन्ना ताजे बद्दलूय तुमकां आमी अपडेटेड.